राहू बरोबर आहे बरोबर. नमस्कार सगळ्यांक. तर आयज हांगासर आमी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे BJP मेंबर्स एकठांय जाल्ले आसा. एकठांय जावपाचें कारण एकूच जाल्यार हालीं आमी पळोवपाक शकता की जे आमची जानवरां चडशीं गोरवां जी रस्त्यार भोंवता रातची तेंच्या खातीर खुबशे एक्सिडंट जाल्ले आसा. तर हे एक्सिडंट मातशे कमी करपा खातीर आमी एक इनिशिएटीव घेतलेलो आहा जितून जी गोरवां रातची रस्त्यार आसता तांकां आमी रिफ्लेक्टर बेल्ट घालपाचें थरयलां. आयज काल आमी पळोवपाक शकता एक्सिडंटाचे सुद्दां कावंट खूब वाडलेले आसा. तर आमी एक बारीकशे इनिशिएटीव हो स्टार्ट केला. सो ज्या कारण आमकां दिसता की एक्सिडंट मातशें कमी जावचे आनी हितून जानवरांक आनी जे मनशाकूय जो माल लागता तो बी जावचो न्हू. नमस्कार. भारतीय जनता युवा मोर्चान गोरवां खातीर जो हो इनिशिएटीव घेतला तो खूब बरो आसा. आमचो MLA श्री केदार नायक तेजो आमकां सपोर्ट आसा. हांव मागता आमचे बाकी सालिगांवचे जे युवा आसा ते तशेंच गोंयचे जे सगळे युवा आसा तुमी सगळे भायर येवचे. अशे जे बारीक बारीक जी समाज कार्य आसा ती तुमी करचे. आमी एज अ BJP म्हणून तुमच्या वांगडा आसात. तुमी समज तुमच्या गांवांत अशी गोरवां जानवरां कितें आसा अशें तुमकां दिसता, तुमकां समज आमची हेल्प जाय एज अ BJP म्हणून आमी सदांच तुमच्या फाटी आसा आणि मागता तुमचे कडेन तुमी अशी बरी कार्य करा. धन्यवाद.